तुमकां खबर आसतलें की आमी सगळे शिवोले मतदारसंघाचे लोक जमलेले आसले आनी आमी आज थेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर मोर्चा हाडलेलो. आज जेन्ना आमी जी इन्चार्ज आसा पळय जाल्यार आमी एक्चुअली मेळपाक आसले एक्झिक्युटीव इंजिनियराक, पूण अशी वायट परिस्थिती सध्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जाल्ली आसा की एका एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन तेंच्यांनी तीन चार्ज दिल्या आनी आज तो हांगा अवेलेबल नासलो. आमी आज जी हांगा इन्चार्ज आसा पळय तिका मेळ्ळा, आमचे जो मेमोरंडम आसलो तो थंय दिल्लो आसा, पण जो सोल्युशन आमकां खरो जाय आसलो की आमच्या गांवांत आमच्या मतदारसंघात जो इलेक्ट्रिसिटीचो इतलो म्हयनोभर हो प्रॉब्लेम चालू आसा हो खंय तरी सॉल्व जायना, हेच्या खातीर आमी जो सुटावो घेवपाक हांगा येयल्ले तो आमकां खंय तरी मेळूंक ना. म्हणून ह्यान फुडें जेन्ना आमी थ्रू फोन ई कडेन उलयले तो सध्या खंय एसी चेंबरान बसून आपले कसल्यो तरी मिटिंगो चालू आसा. ताका जेन्ना आमी विचारले कसली मिटींग तो आमकां सांगपाक तयार ना. आमकां अशें कळ्ळां की खंय तरी स्मार्ट मिटराची मिटींग चालू आहा विद्युत भवनात आनी त्या आमी आतां सगळ्यांनी ठरयलां की थेट ह्या मिटिंगेक मदीं वचप आनी ह्या मिटींग तेंची आडोवन आमचो जो प्रश्न आसा हेचो तेंचे कडल्यान उत्तर घेवपाचें आसा आमकां. आनी आमकां अशें कळून येयलें की जेन्ना सगळ्या गांवकारांनी ठरयलें की थेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर आज मोर्चा व्हरपाक जाय, तेन्ना खंय तरी शिवोलच्या आमदारान ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर प्रेशर हाडलो आनी तांकां सगळ्यांक आफोवन खंय आज आसगांव व्हरून बसयल्ले. आज जो आमचो एरियाचो जेई आसा तो ह्या मिटिंगेक उपस्थित नासलो. जेन्ना आमकां कळून येयलें की तो खंय गेला आनी आसगांव खंय तरी ताका आमदारान लिपोवन दवरला. म्हाका खंय तरी दिसता आज ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटांनी ह्या आमदारांच्या किंवा ह्या सरकाराच्या प्रेशरार बळी पडपाक जायना. आनी जो सामान्य लोकांचो जो विशय आसा लायट म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा ती एक आमची नेसेसिटी आनी ती जर आमकां आज हो सरकार दिवपाक शकना जाल्यार ह्या सरकाराक खंय तरी 2027 घरा धाडपाची गरज आसा. धन्यवाद. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.